सगळ्या कामगारांनी बंद केलं म्हणलं असं तरी मशीन आणि ज्यांना आम्ही कार्यकर्ता म्हणून बीजेपीची आता हे करू जाय त्या काम करता आम्ही आम्ही काम करू ना चेअरमन किती झाला आमचा जोपर्यंत 52 आमच्या कामाला काही गरज ना सध्या कामगार सरपंच शिवा म्हणतो सगळं तरी जाणं आमच्या गोष्टी वयले पयलीं जावपा जाय रे भाऊ फोन कर मीटिंग अरेंज कर आमकां पंजान करप जाय तोपर्यंत आमी ताका सांगता टाइम पंजान करप मागीर करूं मागीर कितें कन्क्लुजन तूं आतां भाऊ करून हांव त्या 3 दिसाचो टायम दिला आमकां साहेबांक आमी रिक्वेस्ट करता 3 दिसां भितर आमचे फायनल शेजा गोवाचो ई ऑक्शन ओवर ट्रान्सपोर्टेशन सुरवात जाल्लो आसा आनी 1 म्हयन्याचें काम आसा तें आतां वर्करांचो डिमांड कितें आसा ते हाफ सॅलरीचेर आसा 52 वर्कर आसा ते हाफ सॅलरीचेर आसा तेंचो डिमांड आसा की आमकां कामां रेग्युलरायज करा आनी ट्रान्सपोर्टेशन स्मूथ करा म्हणून आतां तेंच्यांनी एक अल्टिमेटम जे आसा ते कंपनी मॅनेजराक दिल्लें आसा की आमकां 3 दिसांनी आमचें सोल्युशन येवपाक जाय नाजाल्यार 1 तारखेक ते ट्रान्सपोर्ट आडयतले म्हणून सांगलां कित्याक इतलीं वर्सां जालीं आमी पळयता की 2012च्यान ते आयज 2025 सोंपता 26 स्टार्ट जातले ते तांकां काम ना ते खंय तरी घरा कडेन बेकार आसा सो तेंचो आतां ऑप्शन जेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन सुरवात जाल्या सो तांकां कामाक रेग्युलरायज करचे म्हणून ताचो एक डिमांड आसा त्याच बरोबर शेजारचे त्या सायडीच्यान नॉर्थ गोवा खंय तरी मायनी चलता जाल्यार हांगा ना जाल्यार थंय तरी एडजस्ट करून त्यांची रोजी रोटी जी आसा ती चलपाक जाय हो तांचो डिमांड आसा आनी आमी तांकां फूल सपोर्ट करता तुज्या वाटेच्यान तांकां कितें सपोर्ट मेळटलो तुज्या वाटेच्यान सपोर्ट आसा तूं कितें म्हणून आमी सदांच हे वर्करां वांगडा आसा ट्रक ओनर्स आसा तांचेर खंयी तांणी स्ट्रायक केले आनी तांची कितेंय डिमांड आसली आमी सदां तांचे मदीं आसून आमी खंय तरी एक कन्क्लुजन काडपाक वेळोवेळ तांकां पावल्ले आसा आनी आयज तांच्यांनी स्ट्रायक हांगा केल्लो आसा हांव सपोर्ट दिवपाक येयल्लो आसा म्हाजे वटेन जो प्रयत्न जातलो तो हांव करतलो इश्यू म्हणजे आमची भुरगीं बेकार आसा आणि हे आता काम चालू करपाक जाता त्यांचं हे करचे प्रॉब्लेम कितें जाल्यार पयलीं सॉल्व करचे आनी मागीर एकमेकाडे उलोवन सोल्युशन काडचे न्ही हेजें प्रॉब्लेम जावपा जायना प्रॉब्लेम कितें म्हणल्यार सध्या आसा कितें आयज हांगा एक्झॅक्ट प्रॉब्लेम कितें म्हणल्यार लोक सध्या हांगा जमलेले आसा ते कित्याक जमलेले आसा ते कामगार लोक ते म्हणजे पयलीं काम करताले तांकां हाफकार कितें दिता तांकां म्हणटा आमचें सोल्व कर आमकां खंय तरी एडजस्ट करा कामाक आनी मागीर हें करा म्हणून काम करपाक कोणाचें येना कितें लोक सद्या हे जाल्यार कितें इतलें ते बेकार रावन परिस्थिती वायट आसा लोकांची लोकांकूय काम जाय मायन खंयची मायनी शेजार वेदांता लिमिटेड शेजा वेदांता लिमिटेड कोल्ली माय आनी हे सध्या वर्कर्स जे आसात ते सध्या लोकल कितली तेंप जाली ते सद्याक थंय कामां आसल्यान कितली तेंप जाली बेकार 4 वर्सां 4 वर्सां जालीं आमी इश्यू जाला हांगासर कंपनीन आमी हांव एक VRS घेतलेलो कामगार हांव वेदांतान काम करतालो पयलीं कंपनीन VRS काडली जुनान ती हांवें VRS घेतली आनी VRS दिता आसतना कंपनीन एश्युरन्स केले की जो न्यू फिटमेंट 15 जानेवारी फिटमेंट सायन जालो त्या फिटमेंटा प्रमाणे आमी तुमकां पयशे दितले एज पर हे कॅल्क्युलेशन करताले आमी आनी ते तुमकां पयशे दितले आनी VRS घेतले आमी VRS ते खातीर आमी सगळ्यांनी VRS सायन केली कित्याक न्यू फिटमेंट जाला बेज सॅलरी पयशे मेळटले आनी ते खातीर आमी दिली आनी जेन्ना कॅल्क्युलेशन केलें पयशांचें कॅल्क्युलेशन केलें तेन्ना कंपनीन डायरेक्ट आमकां जो पयलींची रिवायज पयली सॅलरी आसा पयलींची सॅलरी आसा जानेवारी पयलींची सॅलरी आसा ते सॅलरीन आमकां पयशे काडल्यान दिले म्हणजे अंदाजे एक एकदां 3 3.5 लाख 4 लाख अशे कमी पयशे काडल्यान दिले म्हणजे सरासरी फटींग म्हणा आमकां सामकी येदी व्हडली कंपनी जो कंपनीचो चेअरमॅन अनिल अगरवाल जी तो 21,000 कोटी लोकांक दान करूं शकता अशें दान करता आनी कामगारांक रडयता कितें फायदो दान करूं असले हेजे कितले वर्सां तेणी पयर तेणी पेपराचेर न्यूज फ्लॅश जाल्या तेन्ना 21,000 कोटी दान केले म्हणून आनी इतलो दानशूर मनीस तेजे कंपनीन आमी काम करता आनी त्या कामगारांक अशी फटिंगवण करता हें खंय सुद्दां खरें दिसता तुमकां
ही पटपासारखी गोष्ट न्ही. तुमकां सध्या कितली वर्सां जाली हांगा काम आसल्यार? हांव कंपनी हांगा 32 वर्सां काम केलां. हांगा वेदांतन कंपनी सिन्सियरली काम केलें सगळ्यांनी. हांगा 32 वर्सां काम केलां. VRS घेतला. इतली वर्सां काम केलें. VRS केन्ना घेतलेलो तुमी? जुनान घेतले आमी VRS. आनी तिणे आमकां सांगलें न्ही तुमकां रिवायज केल्ले सॅलरी प्रमाणे आमकां पयशे दितले. पूण आमकां तिणी 3-4 लाख डायरेक्ट इंजस्टीस कसो फटींगपणा हें जालें आमचें. आतां हे दुसरे 58 भुरगे आसा तेंकांय खंय तरी पोट आसा, तेंची भुरगीं आसा, तेंकां काम जाय. ते काम तेंकां घरा कडेन दवरले. आरे तेंकां कामाक घ्या न्ही. येदी व्हडली कंपनी चलता, इतलो टन हजारांनी कोटीचो टर्नओव्हर चलता, हजारांनी कंपनी कोटींनी कमयता, जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर घेवन 1000-2000 कॉन्ट्रॅक्टराचे मनीस काम आसा, त्यांचे जाग्यार कंपनी घेवपाक जाता कितें? आनी सीएमान आमकां इन्शुरन्स दिल्लें आनी आमच्या आमदारांनी इन्शुरन्स दिल्लें. आमी त्या मॅटरान पळयतात, तांकां कंपनी मनशान घेता आनी आमी तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करता. अजून सॉल्व करूना ते खातीर आमी हांगा येयल्या, बंद केल्या. आमी 3 दीस आमी ते खातीर आमी हांगा येयल्या सगळे. ते इनजस्टीस जाला आमकां ते खातीर. आनी हेणी कंपनीन सांगलें की हेंचो सगळो प्रॉब्लेम सॉल्व केले शिवाय आमी ट्रान्सपोर्ट चालू करपाना. सीएमान आनी आमदारान सांगलें आमी हें करतले म्हणून. आमी तेंचे कडेन उलयता. सध्या आता तुमचो नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलो? म्हळ्यार तुमी आमचो नेक्स्ट स्टेप म्हणल्यार आमी आयज कंपनी सांगूंक येयल्या कितें आमी आयज कंपनी ट्रान्सपोर्ट सगळ्यांचो चालू जाल्लो जाय आमकां. जे कोण पात्रांव आसा तेय हेका लागलेले आसा तेंचेय बरें जाल्ले जाय. सगळ्यांचे पोट व्यवस्थीत भरूंक जाय. सगळ्यांचे पोट व्यवस्थीत जर भरता जाल्यार सगळी क्लायमेट बरी आसूंक जाय. आयज कितें आसा तुमी हेंका दुखयतात तेंचे गाडीर खोट मारता अशें कशें चलतलें? ते खातीर हांव म्हणटा सगळ्यां खातीर तेंच्याय सगळें पळोवंक जाय. आमी कंपनी आमी म्हणटा आमचे थोडे दीस आमी दिता तांकां. तुमी आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करा. आमी आमदाराक मेळटा, सीएमाक मेळटले. 3-4 दीस आमी दिता तांकां. आमचे प्रॉब्लेम कितें आहा ते सॉल्व करा. नाजाल्यार आमी कंप्लीट फुडें आमी फूल आमी आड येतले नाल्यार आमी मागीर करूनय आमी कितें करता? पोटावयल्यान घालता नाल्यार फाटीवयल्यान घालूनय आमच्या. तुमी आमकां अशी फटींग म्हणून डायरेक्ट येदी व्हडली कंपनी करोडांनी ज्यांचे इन्व्हेस्टमेंट आसा, करोडांनी ज्यांचे नेट प्रॉफिट आसा, हजारांनी कोटी, ते फटींग म्हणून करता. सादे सादे बारीक बारीक कामगारांनी लज्जास्पद गोष्ट ही सारकी. म्हाजे इतलें सांगप, सीएमाक सांगप म्हाजें आमचे माननीय आमदार गणेश भाऊक सांगप की हो प्रॉब्लेम जाता तितले बेगीन तुम्ही सॉल्व करा आणि आमकां न्याय दिया.